बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. ऑक्टोबराची 19 तारीख सद्याकाळच्या 29व्या हप्त्याचो मंगळार 29th वीक ट्यूजडे. आज आमी कुर्सासो सा पावलो एक धार्मीक हाचो उडास आमी काडटा. जानेरेच्या 3 तारखेर 1694 इस्वेंत जल्मलो तो ऑक्टोबराच्या 18 तारखेर 1775 इस्वेंत इटलींत अंतरता. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल अध्याय 12 बोळी 30 आनी 5 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, तुमचे कमर बांधा आणि तुमचे दिवे पेटोवन दवरा. आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्तें करतेल्या साकरा बरी तुम्ही जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येता गाय म्हूण ताची ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी पाटी येताना जागे रावून तयार आसात ते साकर बागीत सय. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनींच आपले कमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसून मोदें भोवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात ते साकर बागीत सय. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भयणीनो, जागे रावून धनयाचें येणें राखतेल्या साकरा विशयंत जेजू आज आमकां शिकयता आनी म्हणटा, असले साकर बागीत सय. आनी धनी येताना राखोन रावून प्रामाणीकपण दाखयल्ले साकर जेवणाक बसतले. धनी तांकां जेवणाक बसयतलो आनी धनींच तांकां वाडटलो. एका रितीन तांची सेवा तो मानून घेता, तांचे प्रामाणीकपण तो वळखून घेता आनी हाका इनाम जावन तो तांकां वाडटलो. भावन आनी भयणीनो, जेजू आज आमच्या जिवितांत प्रामाणीकपण आमी सांबाळ्ळें जाल्यार, विश्वासीपण आमी दाखयलें जाल्यार कशें आमकां तो इनाम दितलो ह्या विशीं सांगते आसा. आनी प्रत्येक जावन आमच्या जिविताच्या आख्रेच्या घडये विशीं तो उलयते आसा. ती घडी केदाळ येता आमी नेणाव, पूण हर एक घडये आमी राखून आसाव जाल्यार, राखून आसाव म्हळ्यार तयार आसाव जाल्यार आमी बागीत सय. आनी हाका इनाम ताणें सांगलेले प्रमाणे तोच आमकां मेजार बसयतलो आनी आमची सेवा करतलो. कोण तो? सर्गा संवसाराचो धनी जेजू क्रिस्त, आमचो सोडवंदार. आरंभ आनी अंत, इस्रायलाचो धनी, आमचो सोडवंदार. तर जेजून आमची सेवा करचे खातीर आमी राखून रावचें म्हूण जालें, होय की न्ही? तें केदाळा मेल्ले उपरांत
पूण मुखार भोवून न्ही बडिनो जणावंक घे आमी जेजून हें येदोळूच केलां म्हूण केदाळा केल्लें देवाचो पूत जेजू एक मनीस जावन जल्मोवचे मुखांतर आनी प्रत्येक जावन आमचे खातीर कुर्सार आपणाचो प्राण अर्पूचे मुखांतर ताणें येदोळूच आमची सेवा केल्या. निमण्या जेवणार शिसांचे पांय धुवंक तो बाग व्हरलो आनी अशें आमचें पातक पुसचे खातीर आपणाकच ताणें खाली केलां. वेचीक बाप ह्या भशेन आमचें तें असचें मेळेपण काडून उडोवन आमकां ताणें ताच्या कुरपेन नेटयलां आनी आमचे खातीर व्हड फेस्त केलां. पळया, जेजून येदोळूच आमकां असल्या बेसावांनी भरलां. तर मुगाळ भोवून न्ही बडिनो, ह्या ताच्या बेसावांक आमी ऋणकारी आसात आनी ह्या बेसावांक सरी जावन आमी आतां कितें करूंक आसा? प्रामाणीकपणाची जिणी जिवंक आसा. त्या वोपारींत पयलें शिसांनी आपणाचें प्रामाणीकपण दाखोवंक आसा. शिसांनी मोदनेर जागे रावंक आसा आनी हाचो परिणाम जावन धनी तांकां जेवणाक बसयता आनी तांची सेवा करता. पूण मुखार भोवून न्ही बडिनो, वास्तविकतेंत जेजून आमची पयलें सेवा केल्या. जेजून आमकां जेवणाक बसयलां, आमचे पांय ताणें धुल्यात, आमकां ताणें पवित्र युकरिस्तांत वाडलां. तर आतां कितें बाकी आसा? आमी जागे रावचें, आमी प्रामाणीक जावचें आनी जेजू आमकां आमच्या जिविताच्या आखरेच्या घडये मेळोवंक येतना आयती रावची. आनी मात्र न्ही, अशें आयती रावच्याक आमकांच सेवेच्या त्यागाच्या कामांनी मग्न दवरचें. जेजू येता ताका स्विकार करूंक आमी तयार रावचें म्हळ्यार न्ही आल्तारी मुखार दिंबी घालून रावचें. बगर कशें तांणी हेरांची सेवा केली, कशें ताणें हेरांचो मोग केलो, कशें हेरां खातीर आपणाचो त्याग वेळ ताणें सॅक्रिफायस केलो, तशेंच आमी करूंक आसा. आनी तीच जावन आसा वाट आमी जागे रावची, ताच्या येण्याक आयती रावची आनी प्रामाणीकपण दाखोवचें. दुसरी वाट ना मुखार पळोवन न्ही बडिनो. जें कितें जेजून केलां तशें आमी करचें आनी तशें करच्यांत आमी प्रामाणीकपण दाखोवचें. तर जेजू केदाळा येता आमी नेणाव, पूण येताना ताका स्वागत करूंक आमी आयती आसूंक जाय आनी आयती आसची रीत कशी म्हणून जेजून आज आमकां दाखोवन दिला. जे कशें ताणें त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलो, सेवा केली, माया मोगाचें जिवीत जियेलो, असलें जिवीत आमचें कर्ण घेवच्या मुखांतर सुमेच्या येण्याक आयती रावंक आमकां तो आपयता. रेडी? भोवून न्ही बडिनो, आयचें किर्तन यज्ञ आनी बेटोवण्यो आनी देवाची कुशी हांचे मदें देवाक खंयचें चड मान वता म्हूण सांगता. यज्ञ आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. ह्या दोन सुरवेच्या वळींनी ह्या किर्तनाचो सगळो सारांश आटापून आसा. म्हळ्यार
जे कितें आमी भायल्यान आचरणा खातीर करता, विधी नियमा, हाच्याकी देवाची खुशी करचें देवाक चड मान वता. जावं पुरो आमी मिसाक वेता, जावं पुरो आमच्यो काणिको आमी भेटयता, तेर्स म्हणटा, नोवेना करता, दान धर्म करता, पूण हे सकड कर्ण जर हांव देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत करिना जाल्यार त्यो सर्व संगती एक नाटक जाता, एक पोकळ आचरण जाता सोडून देवाक मानवना म्हणटा कीर्तनकार. तर मागणे म्हणून जोगी, तेर्स म्हणून जोगी, नोवेना मागून जोगी खंडीत जावन मागचे. पूण ते मागच्या सांगता जर हांव देवाक मानता तसली जिणी जियेना जाल्यार हांवें पाळच्या धार्मीक आचरणांक कांयच अर्थ ना म्हणून कीर्तनकार म्हणटा. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आबले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आबले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोंक नाय, तेदना आबले हांव येता म्हळें हांवें. आबले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यान म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबोन आसा. आबले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सडवणेची बरी खबर व्हडले सभेन हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना, हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. आबले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजी वाट पळोवन आसलेली तुजें तें उल्हासान संतोश भोगूं. तुज्या जैता तें उल्हास भगतली, कितलो व्हरतो आमचो देव अशें सदांच म्हणूंक फावो. आबले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. प्रार्थुया. एक घडी आमची खासगी त्या सवामतीक हाडया. जे कोणाक आमची मागणी आमी बसयल्यान तुमचे खातीर मागता म्हूण सांगलां तांचो आमी उडास काडया. जायत्यांनी तांची तेसांवां आमकां हांगा धाडल्यांत वाचून सांगूंक वचना, पूण हर एक तेसांव ह्या वेळार मोतीक हाडून त्या तेसांव पसून आमी मागया. ह्या मिसावांत म्हणजे कार्मेल प्रेरण मिसावांत वांटेली जाल्ल्या सर्वांक, आमच्या दानीचो, बेनिफॅक्टरांचो, बायबल डायरेक्ट पोशक रावल्ल्यांचो, सकणचो आमी उडास काडून मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां थंडीन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर प्रणय पिरेरा, फादर रेमंड संतनास, फादर रिचर्ड मिनेझस हे तेगी कर्मेलीत, सिस्टर कमेलिया मैसूरांतली कर्मेलीत भितरली माद्र, कार्मेलिन डायस मुंबय टावन, जॅनिस कॅस्टेलिनो मूडबेळे उडपी टावन, प्रिन्सिया कॅस्टेलिनो नाक्रे कारकळ टावन जल्म दिवस संभ्रमच्या हांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. त्याच सांगता एडवर्ड आनी सुनीता डिसोजा पुत्तूर टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तांकां, तांचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता एल्विस एलोस अहमदाबाद टावन आनी लॉरेन्स नोरोना एडमार मुडबेळे टावन
देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.